आयज मये जाल्ले ग्रामसभेन खण प्रस्नांचेर चड भर दिलो। थळावे शेतकार आनी ट्रक धनियांनी ह्या वाठारांतल्या खण कामाविशीं खर हुस्को उक्तायला। खण कंपनी थळाव्या लोकांक संद दिवच्या बदला कंत्राटी कामगार आनी ट्रक भायल्यान घेवन थळाव्यांक आडनदर करता असो आरोप थळाव्यांनी केलो। थळाव्यांक नोकऱ्यो मेळच्यो आनी थळाव्या ट्रकांचो वापर करचो हे खातीर पंचायतीन हस्तक्षेप करचो, तशेंच शेतकाऱ्यांचो बऱ्याच काळासावन प्रलंबीत आशिल्लो लुकसाण भरपाईचो प्रस्न सोडोवचो अशी मागणी थळाव्यांनी केली। बार लोडिंग करता जर बार लोडिंगाच्यो गाडयो 10 चलता 10 टायराच्यो त्यो 10 टायराच्यो गाडयो भायर पडा जाल्यार आमचे 20 ते 40 गाडयो थंय चलूंक शकता बार लोडिंगाक। प्लस वेदांत पिठान ज्यो गाडयो चलता रिजेक्शना 20 गाडयो त्यो 10 टायराच्यो चलता रिजेक्शना, त्या जाग्यार आमची 60 गाडयो चलतल्यो 6 व्हिलर आणि ऑटोमॅटिकली रिक्वायरमेंट वाडटले आनी गांवच्या लोकांचे ट्रक लागतले। पूण थोड्या लोकांक अशें जालें की वेदांताचे जे कॉन्ट्रॅक्टर आहा ते येवन जोडून वयता आनी ताका ते कोणाक कितें थारायतात आमच्या ट्रकवाल्यांक किंवा ग्रामपंचायती कोणाक कितें धरतात आनी तेंच्या आशिर्वादान ते चालू दवरता आनी आमच्या गाडयांचें काम आहा तें काडून घेतात। ऑटोमॅटिकली आमचो पेमेंट हाफ जाता, मेंटेनन्साक आमी ज्या पडल्या आणि आमच्या गांवांत आमी इफेक्ट केला। शेतकार आमचे लागतात, गोळकारा आमचे सगळे आमचे वेस्ट जाले, उडान ट्रक तरी आमचे चलचे अशी आमची इच्छा आणि ताका भरपूर काम मेळचें। गेल्या वर्सा अशेंच जालें की एसके खेळटा म्हणून एक कॉन्ट्रॅक्टर तेंच्यांनी हाडला हांगासर आनी तेच्या अंडर सगळी मायंड चलयतात। म्हणून आमी ताका कितें केल्लें, आमचो बिचोलचो MLA शेट्टी आनी प्रेमेंद्र शेट आमचो मयाचो आमदार तेंचे कडेन बसोवन ताका आमी भायर काडलेलो, बंद केलो ताका आनी दोनी आमदारांच्या फुड्यान तेंच्यांनी बरोवन दिलें की हे गाडयो बंद आसतल्यो आनी तुमच्यो गाडयो चलतल्यो म्हणून। तेज्या उपरांत गाडयो बंद आसल्यो आनी आमचें रिजेक्शन थोडे दीस आमकां दिलें तेंच्यांनी, परत बंद केली आनी रिजेक्शनाचें काम आमकां नासल्या कारणान आमकां पेमेंटूच तसो येना, आमकां जावं तसो पेमेंट कांय ना भितर। आमी वयल्यान आमकां मेंटेनन्साक तेंच्यांनी जाम केल्लेलें आसा, असो सालमानत जेटीचेरूय हाडून तेंच्यांनी कॉन्ट्रॅक्टर भायलो लायला, तो पॉयंट ताका दिल्लो आनी कंपनीन तितूंतल्या तितून एक काम केल्लेलें आहा, आपूण गाडयो हाडून लायले, तो मायनीच्या अगेन्स्ट आसा, तेंच्यांनी तो गाडयो हाडून लावंक शकनात कित्याक ते मायनीन इक्विपमेंट जायना, ते आमच्यो गाडयो लावंक जायो, ते पण आमच्यो गाडयो लावन पळयना, थंयसर लोकलाच्यो गाडयो घेवन पळयना, त्यो तांकां भायल्याच कॉन्ट्रॅक्टर जाय। काल आमच्या CM सरान तो एक स्टेटमेंट केल्लो आहा, भायले येवन हांगासर जेन्ना आमी फाटीं रावल्या म्हणून भायले येवन हांगासर दुबय जाले तेंची म्हणून। तशेंच आमी आतां हें चिंतता की आमकां जर आतां फुडें सरान आमकां हें काम जाय जाल्यार आमकां सरकारानूय सपोर्ट करपाक जाय आनी ताका भायर काडपाक जाय अशें आमी गोंया पंचायती कडेन मागलां की ते तुमी आमकां सपोर्ट करात की SK खेतारांक भायर काडपाक। की आमच्यो ह्यो पारंपारीक देवाच्यो वाट्यो आहा त्यो खंयच्या कोणीय जागा घेवन खंयच्या ओनरान घेवन नाल्यार खंयच्या IIT येवन नाल्यार कितें येवन ती जागा आमकां देवाची जागा देव वयता ती आमकां मेकळी जाय आनी म्हणून आमी आयज पंचायतीन ठराव घातलेलो आहा की अशें अशें हांव पयलीं घालता पूण आतां आमकां दिसून येयलें खंय खूब कडेन हेच्या बद्दल जागे बद्दल खंयचो भायलो लोक येता आनी दोंगर घेता, ताका खबर ना आमचे बाबा जेवणी घालता नाल्यार आमचो देव वयता नाल्यार आमचो कळस वयता, कोळयो आहा त्यो ताका खबर नासता आनी तो घेता आनी तो फाल्यां दादागिरी करता। आतां कसो कंपनी कशी आमकां आतां वयर घेयना कित्याक तर तुमच्या गांवाच्या आहा ते आमी पंचाक आनी सरपंचाक घेता आनी ते वयता। आतां देवाची वाट आमची मायनी वचून गेल्या ती फाल्यां तो म्हणटलो कितें कंपनी म्हणटली आतां दिताली फुडले जनरेशन कळचें ना न्हू, तो म्हणटा शिरगांवचून व्हरा तुमची बॅग, अशें जावंक जायना। म्हणून हे आमच्यो देवाच्यो ज्यो वाटो आहा आमचे देव वयता आनी कितें वयता त्यो आमकां सेफ करूंक जाय, त्यो तो व्हडलो दोंगर थंय घेवं। प्रश्न हे बरे येयले, चडशे शेतकारांचे प्रश्न येयले ते आमी प्रश्न बरे हाताळ्ळे। दुसरे म्हणल्यार आमचे मायनिंगाचे दोनूय मायनिंग जो आसा वेदांता आनी साळगांव मायनिंग हेंचे प्रश्न येयले की ट्रकवाल्यांचे विशय आले ते आमी तात्काळाक घेतले आनी ते सोडोवपाची तयारी केली। गोवा 365 खातीर महेश गोवेकार, गौतमी गांवकार आनी अरुण नाईक।